अनुसूचित जमातीच्या मागण्याचेर आडनजर, परत आंदोलन करचें पडटलें, मंत्री गोविंद उलयलो. उटाच्या प्रेरणा दिसा ट्रायबल मंत्री प्रमोद सावंताच्या गैरहजेरीचेर उटा नाराज. तवडकाराची वेगळी कार्यावळ. चार जूनाक लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल, मात शाळा 4 जूना सावनूच सुरू, फुडें धुकलचें ना. शिक्षण संचालक म्हणटा सोमारा सावन 8वी मेरेनची पुस्तकां वांटूंक सुरू. सांखळे नावेले वादळी वाऱ्यान मोठें लुकसाण, घराचेर झाडां, शेतां भाटांचें लुकसाण. मुख्यमंत्र्यान केली पळोवणी. कोटीच्या लुकसाणीचो अदमास DMA वरवीं खंय भरपायेचें उतर. लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पावड्यारूय सरासरी 60% मतदान. वेंचणूक आयोगान 5 पावड्याचे मतदानाचे फायनल आंकडे केले जाहीर. 4थ्या पावड्यार 69%. चिमलाय टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह, डॉक्युमेंट नाशिल्ले 8 जाण बिराडाक सापडले. सूत्रां सांगतात कारवाय चल्ल्या. आदीं कोलवाळे लालाकी बस्तींत सापडिल्ले 91 जाण. धारगळ ते तोरशां मजगतीं हायवेर फेटल एक्सिडेंट चालूच. रस्त्याचें प्लानिंग सारकें ना. आदलो आमदार मंत्री बाबू पेडणेकारांनी धुलो रस्तो आडावपाची शिटकावणी. संवसारांतल्या सगळ्यांत ऊंच सुवातेर पांय दवरपी पयलो गोंयकार पर्वरीचो पंकज नार्वेकार. 41 वर्सांचो पंकज 21 मेक चडलो मावंट एव्हरेस्टाचें शिखर.